It is the great pleasure for the government of Goa to extend wholeheartedly support for the this event. Definitely, as the Jayantrao Sarasvati had said earlier, also we have supported for this event. In future also, whatever the support is required from our whichever the departments, either the science and technology, director of higher education, director of education, all the departments will support and will successful this event. Think the more and more participation from the Goa also, internationally and nationally, all the participation will definitely come for this event. हाँ मजा समेस्त गोयकारांक हाचे ह्या व्यासपीठा वयल्यान इतकेंच सांगपाक सोदता की म्हाका दिसता ही आमकां मेजवानी आसा आनी ह्या सायन्स फेस्टिवलाच्या मेजवानीच्या निमित्तान गोंयांतल्या प्रत्येक गांवांतलो स्टुडंट्स तांचे टिचर्स तांकां मोटिवेट करतले. मागीर जावं ते काणकोण साकून आसतले, जावं ते पेडण्या साकून आसतले. आमी जेन्ना स्कुलांनी वता तेन्ना तांचो टॅलंट पळयल्या उपरांत दिसता की गोंयांत खरोखरूच अशा पद्दतीचो कितलोसो टॅलंट गांव वाठारांनी आसा, आमच्या वेगवेगळ्या गांव वाठारांतल्या स्कुलांनी आसा. हांव म्हज्या समेस्त सगळ्या गोंयांतल्या टिचर्सांक हांव सांगपाक सोदतां की तुमी इनिशिएटिव्स घेवचे. गोंय सरकारच्यान तुमकां सगळो सपोर्ट आसतलो. ह्या चार दिसांच्या फेस्टिवलाक आमचो खंयचोच स्टुडंट्स येनास्तर उरपाक जायना. त्या खातीर आयच्या ह्या कर्टन रेजर सेरेमनी खातीर म्हाका सांगपाक सगळ्या टिचर्सांक बरें दिसता. अनलेस एंड अंटील टिचर्स इनिशिएटिव जर घेतले ना जाल्यार स्टुडंट्स हांगासर पावचे ना. म्हणून तर म्हाका दिसता डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आसात, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन आसात, ताज्या व्यतिरिक्त म्हणजे इनोवेटीव मायंड्स जे हांगासर पावपाची गरज आसा. हे इनोवेटीव मायंड्स जेन्ना हांगासर पावतले तेन्नाच म्हाका दिसता सायंटिफीक नॉलेज, खास करून तांच्यांनी हांगासर ऑर्गनायज जे फेस्टिवल, ओनली इट इज नॉट जस्ट म्हणजे सायन्स, इट इज अ एग्जिबिशन ऑल्सो. ज्या एग्जिबिशनाच्या निमित्तात आमचे कितलेशेच यूथ मायंड हांगासर येवन जेन्ना पळयतले तेन्ना ते एनलायटन जातले. हाज्या सारकेले आमीय बी नवीन कितें तरी करपाक सोदता, आमीय बी नवीन कितें तरी करपाक शकता.